वाघुर्मेचो कालोत्सव प्रतिवार्षिक आमी मनयता तेन्ना आमचो कालोत्सव हो मार्गशीर्ष कृष्ण पक्षांतली चतुर्दशी अमावास्या आनी पौशाची प्रतिपदा अशे 3 दीस जाता। उमेदी खातीर आमी एक दीस वाडयला आनी ह्या वर्सा आमी 4 दीस करपाचें चिंतलां। त्या खातीर प्रत्येक वर्सा आमी वेगळे वेगळे देवीची सजावट करता। ह्या वर्सा सुद्दां आमी निसर्गांतल्यो ज्यो सगळ्यो गोश्टी आसा ते घेवन आमी देवीच्या कालोत्सवा खातीर सजावट केल्ली आसा। म्हणजे मल्लां चुड्टां त्याच प्रमाणे आंब्याचे ताळे फळां फुलां केळमे आनी नाना प्रकारचे जे बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट म्हणटा तसल्यो गोश्टी घेवन देवीची सजावट केल्ली आसा। कालोत्सवाच्या निमित्तान आमचे धार्मीक विधी म्हटल्यार सकाळी देवीचो अभिषेक दनपारां महानिवेद्याची संराधना आनी सांजची पालखी उत्सव जाता। पालखी ही आमची देवीची वागऱ्या कडेन रामपुरुषा कडेन केळवेच्या देवळा कडेन अशी प्रदक्षिणा काडून परत देवळान येता। देवळान येयल्या नंतर नाल्लाची म्हणजे श्रीफळाची आनी हार तुऱ्याची पावणी जाता देवीची। पावणी जाल्या नंतर कालोत्सव जाता आमचो। कालोत्सव कालो जाल्या नंतर त्या दिसा एक नाटक आसता। अशे 3 दीस प्रत्येक दीस वेगळे वेगळे नाटकां आसता। ह्या वर्सा 4 नाटकां आमी दवरलेलीं आसा। हांव सगळ्या भाविकांक आनी भक्तजनांक मागता की सगळ्यांनी जे आमी भरपूर मेहनत घेवन ही नैसर्गिक अशी सजावट केल्ली आसा ती पळोवपाक आनी तेजो आनंद घेवपाक सगळ्यांनी देवळान येवन देवीचें दर्शन घेवचें आनी देवीच्या कृपाशिर्वाद सगळे जण पात्र जावचे। नमस्कार। कितली फळां आनी कितली बांदल्यांक? फळां ही अशी भरपूर 10-15 हजाराची फळां फुलां हे सगळे बांदले आमी। तसो खर्च बरो येता आनी एक 10 दीस ताका मेहनत घेवची पडटा। इतले सुंदर जर डेकोरेशन किंवा सजावट जर करपा जाय ताका 10 दीस लागता। सध्या आता कलश शिखर कलश रामाच्या देवळाक लागून सगळ्याक भोंवत आसा गोंयभरान आनी हे कलशाची कितें आयडिया कशी कितें? आमी ह्या वर्सा एंट्रन्स जो आसा तो कलशाची थीम जाल्लेली आसा। कसली धार्मीक विधी करता जाल्यार मंगल कलश हो आसतात, कलशाचेर देवाची पुजा करता। तसोच एंट्रन्साक एक कलश आसतो म्हणून त्या कलशांतल्यान भितर एंट्रन्स आसचें अशें एक आमच्या मनान आयडिया सुचली। त्या पद्दतीन आमी एक कलशाची आकृती करून तितूंतल्यान भितर येवपाचें एक एंट्रन्स आमी प्रवेशद्वार केल्लो आसा। आज आमचो वाघुर्मेचो शांतादुर्गेचो कालो हो श्री शांतादुर्गेचो कालो आमचो आतां कितके पयलीं पासून पूर्वज जे चलयत करीत येयल्या ते म्हाका लक्षात ना। म्हाका दिसता अंदाज 200 वर्सां जातली। पूण पयलींचो कालो आनी आतांचो कालो हातूंत खूब डिफरन्स आहा। पयलींचो कालो म्हणजे सगळे गांवकरी एक जाताले, वांटो घालताले, देवळाची सजावट करताले आनी नाटक करपी बी सगळे पार्टिसिपंट सगळे गांवचेच भुरगे जमा जाताले आनी नाटक अशें हें करताले की ती पयलींच बुकींग जातालें म्हणजे पयलींच जागो राखून दवरताले। वेरेचे तशेंच खांडेपारचे मुड्डीचे लोक येवन पयलींच जागो बुकींग करताले, कोणाक बसूंक दिनाशिल्ले। आनी नाटक स्टार्ट जाता म्हटल्यार लोक सबंद फुल्ल नाटक मंटप आसलो तो मल्लाचो घालताले। पयलीं मंटप बी नाशिल्लो आमचो। पूण आतां आमी तो मंटप जाला, देवस्थानूय बाकीचे कामांय वेवस्थीत जाता आनी आमची नाटकां पयलीं 2 जातालीं, पयलें आनी दुसरें। पयले दिसा पालखी आनी मागीर दुसरें नाटक। पूण आतां लोकांचो प्रतिसाद मेळटा असो प्रतिसाद मेळटा आनी आमची पार्किंग वेवस्था बी आमची सारकी भरपूर आसा असो प्रतिसाद मेळ्ळ्या कारणान आमी तिसरें नाटक हें केलें। आतां तिसरें नाटकूय हें जालें, लोक आनीक डिमांड करपाक लागले, ताका लागून अंदू परत 4थें नाटक हें केलां
आनी तुमकां सांगपाक हांव सोदतां, संगीत नाटक जय जय शंकर म्हणून एक शुक्रार दीस आसा आनी तेजो प्रतिसाद संगीतात म्हणजे पयलीं आमी संगीत पयलीं पासून करीत येयल्ले आहा आनी तो एक भाग आमकां प्लस पॉयंट आहा.